म्हणजे तांचे म्हणटले की ते आमचे कोणा कडेन वैयक्तीक वायटपण ना, आमी सगळे बरे आसा म्हणून. चवथूय लागीं पावल्या म्हणटकीर चवथीकूय दिसता तो ते. म्हणजे लोकांक दाखयतना आमी ह्या बिलाचेर विरोध करता म्हणटा, बोवाळ मारता म्हणटा आनी फाटल्यान येवन तेच हे बील पास जातकीर तेच मनीस त्या रेव्हेन्यू मिनिस्टराक वचून खंयचे तरी गव्हर्मेंट लँडा वयल्या लोकांक घेवन वचून थँक्यू म्हणटा. ही घटनाय घडिल्ली आसा. गव्हर्मेंट बिलाक पयलीं विरोध करपी आसा कळ्ळें न्ही. तेच लोक नाल्यार लोकूय हाडटा जाल्यार कोण ते सांगल्या मातशें बरें जातलें. हांव ऑपोजिशन म्हणलें. आनी दामोदर 15 सेशन तुम्ही पळयले 15 सेशन तुम्ही पळयले तुमच्या मंत्र्यांचेर तुमच्या MLAंचेर ह्याच आठवड्याचेर पळयलें. हांव बाकीचें ना ओवरऑल तुम्ही आमदार आनी हॅप्पी तुमच्या आसा. मंत्र्याचे रेटिंग कितें दिता तुमी आतां 15 दिसांचे रेटिंग? खूब बरें जालें कारण डिस्कशन हें जावपाक जाय. डिस्कशन जाता तातूंतल्यानच भितर आउटपूट येता. हें कितें युद्ध न्ही सगळें दोगांचे मदलें कोण एकामेकाचे गळे कातरून झगडपाक खातीर गोंयच्या हिता खातीर आसा तें आनी गोंयच्या प्रोग्रेसा खातीर आनी हातूंत समजा कितें सजेशन समजा कोणें जर दिलें तें एक्सेप्ट करपाक जाय होल हार्टली. कारण तें जर करना मागीर कित्याक तें कोणाक लागून करता आमी वैयक्तीक कोणाक लागून करना. गोवा जाची एक बरी आयडेंटिटी आसा तें गोंयकारा खातीर करता. आनी हें करतना गोंयकारपणाच्या व्याख्येन भितर जर समजा जर पळयलें जाल्यार परत अभ्यास 15 दिसाचो एसेंब्ली आशिल्ले ते प्रत्येकानी हें केल्लें आसा. थोड्यांनी आतां थोडे कितें करता फक्त सेक ऑफ ऑपोजिशन बोवाळ मारपाक जाय मागीर वयर पळयता आनी जालें काय ना तें पळयता रोगडे तेंय चालू आसा. तूं आसता तुकाय खबर आसा कोण तें कारण तांकां फक्त आपल्यान केलें मायलेज केलें दुसऱ्यांनी केल्लें ऑलरेडी जाल्लें आसा तें. पण ह्या विधानसभेच्या निमतान भितर अनेक बरे रिफॉर्मेटीव बरे प्रोग्रेसीव आनी लोकांच्या हिता खातीर अनेक निर्णय जाल्ले आसा. लोक बुके घेवन येता. पळयला तुमी जाल्यार थंय सांगना म्हणून मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करपाक आनी कितें करपाक तुमी कितलीं जाण आसा. सत्य हें कोणूच वायपाक करूंक शकना. विरोधक अशे तरेन दाखयतात की गोंयचो हांकांच कळवळो आसा म्हणून. हे फावटी विधानसभे हांगसर जागोर जालो महिला मंडळ मागीर सेल्फ हेल्प ग्रूप आनी कितें कितलेशे जागोर सारको कला अकादमी करून उडयली विधानसभेची. ना एक सामान्य लोकांक सुद्दां विधानसभा ही कळपाक लागली न्ही. हे राष्ट्रगीत